गांठ्याचेर गोंयकार आमचे पोया, गांठ्याचेर पोय ते फोटा बांडे, त्या गांठ्यांक गोंयांत हाडूंक दुसरे कोणूच न्हय, थोडे ब्रूत आमचे मंत्री रेडे. गोंयांत कसली ते दादागिरी करता, गोंयकारांक मारूंक घेवन येता तांडे, आमचे थोडे आमदार असेंब्लीन गायतात कविता, येरे येरे पावसा जाल्या बोरी बोंडे. सारकी बाबा ही तुझी उतरां आयकून चिंतना मोजी तार्यार ना, अशी केदनाच कळोवंक नासले पुर्तुगेज गोंयांत आसताना. चाशी वर्सां ताणी रात चलोयले, गोंयांत एकूय गांठी नासताना, हे गांठी आतां फेसबुकार आमकां दमकायता, ताका आमी तासुया वापर नासताना. तो म्हणटा गोंयकारां लागीं कांय जावचें ना, गांठी गोंयांत ना सो तर आंबोली गाडबोन पडला ताचे उदाहरण दिता, पोयात हो पावकील हाडाचो पोर. पेजांनी सोरो पिवन गोंयकार जियेना, बोराची येता घोट मोनान दोर. मेरना तोशे रस्त्यार गोंयचो लोक भाजी नुस्तें विकता, ते पुरो आमकां खावूंक मोरो सोर. पासून गोंयकारांच्या हातीक तूं मेव नाका, गोंयकार रावल्या तुजो काडून फोर. टीवी स्टेशनार बायले गांठी कितलेशेच, पोयात गोंयांत आयले. कसल्या कामांक आयल्या ते आतां असेंब्ली, झगडोंक कितली वर्सां तुमी खूंय मेलोले. तुमीच तांकां गोंयां येवंक आमंत्रण दिलां, आतां का वयात तांकां गोडशे आले बेले. थोडे आमदार असेंब्ली सांगता गांठी आमकां खूंय चड गोरजेचे, गोंयकार असले काम करूंक लजोन भायल्या देसान धांवता अशें म्हणटा मंत्री आमचे. गोंयकारांक चोण्याच्या पयशांचो पागार, आनी गांठ्यांक बरी सर्वीस दिता घेवन दुडू तांचे. अशें गोडत रावले जाल्यार तुमी आमकां सांगात, कितें जातोले आमच्या गोंयकारांचे. आपल्या फायद्याक लागून हे आमदार मंत्री ह्या गांठ्यांक गोंयांत हाडून भोरता. रेशन कार्डां आनी वोटिंग कार्डां दुडू घेवन तांकां करून दिता. पावतांच्या हाती काडा मेवतकच वोटें दाडावना, पूण गोंयकार म्हणटा. गोंयच्या भुरग्यांक इस्कॉलांत एडमिशनां मेवना, मंत्र्याच्या पावरां गाडयांक पयलीं मेवता. आशेचे आमचे मंत्री एक एक वोटाक लागून ह्या गाडयांक दुडवांनी ना वयता. Thank you.
पळोवन हे गाटी पोया तांकां कसले मारता ताणे. गोंयचो कारभार फुडें व्हरपाक विचून काडला सावंतवाडीचे सुणे. गोंयकारावन गाट्यांक पयलो अधिकार दितात फेस्तांक पासून तांकां विकूंक चोडे. म्हाका समजना कित्याक मंत्र्यान गाट्यांचो मोग इतलो अशें दिसता तांणी केल्या तांचेर गोणे. गोंयकार पोटाक लागोन परदेसान वेता तेच पुरी गाटी गोंयांत आयल्यार कितेंच वायट ना. ते गोंयांत बुरशेपणा कोत्ता तसली वर्शीकपणा आमी गोंयकार बायल्या देसांनी करिना. तुमी गोंयाक फुटपाथीचेर झोपड्यो बांदता अशें परदेसान आमकां करूंक परवांगी ना. आमी दुडू मोडून आमच्या कुस्तार घोरां घेतात तुमच्या भाशेन रस्त्याचेर रांदून जिना. गाठी गोंयांत केन्ना उडे जातले हे आमी मोत्र्यांक विचारता. तुमकां मोत्र्यांक गाठी जाय चोड गोरजेचे तुमी नको गोंयांक काबार करूंक ते सोदता. आपल्या फायद्याचे चिंतून मंत्री गाट्यांक गोंयांत हाडून गोंयकारांचे काळीज दूख वयता. गाटी गोंयकारांक गाटार धांवडावच्या पयलीं गोंयकारांक जागृत जावूंक मागता. येतलो देंवचार पोतलो संवसार म्हुणी आज्ञाची आमी तुमच्या मुखार आयज दवरता. तो आमचो गोंयांत उरलोलो गोंयकार गोंय सामाव वावुरता तांकां आमी सालाम करता. तो आमचो गोंयांत उरलोलो गोंयकार गोंय सामाव वावुरता तांकां आमी सालाम करता.